13 जानेवारीक गोंयच्या विधानसभेन हांवें एक इशू रेज केल्लो. इशू असो आशिल्लो की गोंयांत जी लग्नां जाता आनी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री जी इनवॉल्ड आसा, तांकां प्रायवेट एजन्सीज, नोवेक्स, पीपीएल, आयपीएल अशे एजन्सीज येवन तांकां हॅरेस करतात फॉर म्युजीक लायसन्स फीज आनी हें इल्लिगल आनी गुजरातच्या हायकोर्टाचो जजमेंट आसा, हें हांवें पॉयंट आउट केल्लें. By demanding licenses and stopping music, despite a clear exemption under the section 52 into bracket 1 ZA of the Copyright Act 1957. The steps the government intends to take in the matter to enforce this exemption and to take action against such practices. आनी मुखेलमंत्र्यान तेन्ना म्हाका अश्युरन्स दिल्लें की तो सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणल्यार Department of Promotion of Industry आनी इंटरनल ट्रेड, हो जो कॉमर्स आनी इंडस्ट्री डिपार्टमेंटाचे एक भाग आसा, तांचे कडेन फॉलो अप करून हें आपूण बंद करतलो, ही प्रथा बंद करतलो, हें एक्स्टॉर्शन जें जाता तें आपूण बंद करतलो म्हूण. काल आतां एनावन्समेंट जाल्लो आसा सोशल मिडियाचेर की माननीय बाब पियूष गोयल, जो सेंट्रल मिनिस्टर फॉर कॉमर्स आनी इंडस्ट्री आनी जो हें डीपीआयटी म्हणल्यार Department of Promotion of Industry आनी इंटरनल ट्रेड हेड करता, ताणें ऑफिशियली सांगिल्लें आसा की म्युजीक लायसन्स फी म्हणटा ती लग्नाक आनी रिलेटेड फंक्शनाक आसची ना म्हणून. सो गोंयचे जनतेन, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीन हाजें नोट करून घेवचें की हो एनावन्समेंट असो जाल्लो आसा. आनीक कोणूय जर अशें हें हॅरेसमेंट करता जाल्यार आमकां नाल्यार आमच्या पक्षाचे कोण पदाधिकारी आहा तांकां कॉन्टेक्ट करचे. आमी we will ensure that the voice of the people is heard and this type of extortion, government extortion, does not happen. So गोंयचे जनते कडेन हांव मागता, पयलीं तुमकां परबीं दिता की इशू जो काडलो तो इशू आमी म्हणल्यार लॉजिकल कन्क्लुजनाक व्हेलो आनीक हो इशू आनी हें एक्स्टॉर्शन जें सरकारी एक्स्टॉर्शन जातालें, हें आतां फुडें आमी अलाव करूंक जायना. आनी जर कोणूय एटेम्प्ट करता जाल्यार we have to hold them, we have to catch them and we have to take them to task.